Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 अर्गान जेसू, पगलाप जेसू, महिमान जेसू, स्तुति जेसू, वंदन जेसू. Hallelujah. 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 बाप भयणीनो, सोम्या मुखार आमी आयल्या. ह्या दिसांनी मस्त दीस पावस आशिल्लो आनी ह्या पावसा उपरांत इल्लो आसर पडला. आमच्या जिवाक इल्लो उल्हास भोगता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 जायते दिसाचो पावस, ती थंडाई एका रितीन कांय पळया सुर्याचो उजवाड ना. आमचें जिवीत एक रितीन शेळेल्ले बरी जाल्लें. आतां इल्लो सुर्याचो उजवाड पडटा, सुर्याची धांव आमकां मारता, इल्ली ऊब मेळटा आनी आमकां एक धैर्य भोगता, भलायकी भोगता. आमचे मुतीक उल्हास, कुडीक एक तरेची आमकां ती बरी भलायकी भोगता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 भाव भयणीनो, देवाचें उतार आमकां सांगता किर्तन करच्या उतरांनी, सर्वेस्पोर तुजो राखणो, तो तुका सावळी दिता आनी सर्वेस्पोर तुज्या उजवाक आसा. सो दिसाचो सूर्य तुका धांव करचो ना आनी रातचो संद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 भाव भयणीनो, सर्वेस्पोर आमचो राखणो. आमी खंयसर गेल्यार आमच्या घरा काम करतना, आमच्या घरा आमच्या संवसारी राटावडींनी आसतना, आमी जैते वटी पिडेस्तावन खंय हांतुळणार आसतना, आमी थोडे बोटी एकसुरपणान आमचे कश्ट नियाळ आमी रडोवन बसतना, आमी थोडे बोटी खंती दुखीन बुडोवन आसतना देवाचें उतर सांगता, सर्वेस्पोर तुजो राखणो, सर्वेस्पोर तुजो राखणो. तो तुका राखता, तुका खंयच्या रितीने तुका कश्टान पडून सोडिना. सर्वेस्पोर तुका सावळी दिता. तो जाणा जिविताची धाव मस्तू आसा आनी तुका तुजी सोसूंक तांकना, कश्ट तुका सोसूंक तांकनात, खंत बेजाराय तुका खाण घेवंक जायना, वत्तड जिविताचें खाण घेवंक तुका जायनात, मस्त बोटी हे पिडा तुका सोसूंक जायना. देव तुका कितें सांगता देवाचें उतर, तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा, सर्वेस्पोर तुज्या धाव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका धांव करचो ना, रातचो संद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 भाव भयणीनो, आमचो जेजू आमकां लागींच आसा. उंड्या रुपार जेजू आज हांगासर आमचे मुखार आसा. ह्या उंड्या रुपार जेजू आमकां सांगात दिवंक आयला. जेजू आमच्या कश्टांत आसा. भाव भयणीनो, त्या सुम्यांत आमी विश्वास करया, सगळें आमचें जिवीत ताका भेटोवया. आमच्या जिवितांत आमी सुसरे कश्ट ताका भेटोवया, आमच्या मुतींत बेजाराय तुका भेटोवया, आमच्या जिवितांतली ती कितें आमी सोलवणया ती ताका समर्पण दिवया. कितें आमकां मस्त टेंशन आसा, दैत्य जिवीत आमच्या रितीन मस्त रितीन ಒತ್ತಡನೆ ಬರला सगळें आमी सुम्याक समर्प्या, सुम्या मुखार दिंबेर पडया आनी ताका आमी आराधन करया. तुझ म्हजो आसरो, तुझ म्हजें कोटे, तुझ म्हजो आसरो, तुझ म्हजें कोठे, तुझ म्हजो कोरो इश्ट, तुझ म्हजो देव. Thank you. आराधन करता म्हगल्या ह्या काळजान मुखामळ सोदता म्हज्या जिवितान सेवा हांव करता म्हज्या सर्वस्वान हांव तयार आसा हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा. सोम्या हांव तयार आसा सोम्या हांव सगळ्याक तयार आसा म्हजें जिवीत तुका आज समर्पूंक तयार आसा. म्हज्या जिवितांत म्हाका मेळच्या कश्टांत कांद मारूंक तयार आसा. म्हज्या कश्टा दुखांत तुज्या सांगाता येवन रडोवंक तयार आसा. तुज्या तुका सोम्या म्हज्या जिविताची काणी सुखाची गी दुखाची गी हांव तुजे लागीं वांटून घेवंक तयार आसा. कित्याक हांव सोम्या तूं हांव जाणा तूं म्हजें खोटें तूं म्हजो आसरो तूं म्हजें जिवीत तूं म्हजें सर्वस्व सोम्या. आनी त्या देखून जेजू हांव तुजेर हांव फाती येता जेजू तूं म्हजें खोटें म्हाका राखताय कितलेश्या जिविताच्या घडयांनी तुवें म्हाका राखलां जेजू. कितलेश्या कश्टांनी हांव आशिल्लो कितलेशे जिविताचे म्हज्या कश्टां उत्तरलां सोम्या. कितले एकसूरपणाच्यो राती हांवें भोगल्यात काळोखाच्यो घडयो हांवें भोगल्यात आकांताच्यो घडयो हांवें भोगल्यात पिडेशिल्ल्यान हांव हांतुळार पडलां. पूण सोम्या म्हाका तुवें राखलाय म्हाका तुवें नासांक सोडूंक नाय मरणाच्या घसाक सांपडूंक सोडूं नाय विघ्ना अनवरांत धरणीक तें तुवें म्हाका सोडूं नाय म्हज्या दुस्मानाच्या त्या उतरांक ग्रास जावंक सोडूं नाय. तुवें म्हाका राखलाय सोम्या म्हजें कोटें तूं तूं म्हाका राखून उरताय सांबाळटाय. तुजे करून तुजे करून जेजू तुजें नांव विश्वासता तुजें नांव परतो फात येता सोम्या. किर्तनकाराच्या उतरांनी सोम्या देव आमचो बळ आनी आमचें बळ आमचो आसरो कश्टां आकांताच्या वेळार आदार दिवन तूं सदांच तयार आय सोम्या. सोम्या जेजू ह्या खातीर तुज्या लागीं हांव आयलां म्हजें कश्ट हांव तुज्या लागीं हाडून आयलां म्हजें कन बेजाराय तुज्या लागीं हाडून आयलां म्हजी पिडा शिडा तुज्या लागीं हाडून आयलां हांव आमचे कुटुंबाचे सहर्व रितीचे बेजाराय हांव तुज्या लागीं हाडून आयलां मोतीन तसलें असमाधान हांव तुज्या लागीं हाडून आयलां म्हजें अस्कत काय हांव तुज्या लागीं हाडून आयलां जिविताचें कश्ट नश्ट हांव हाडून आयलां सलवणी हांव हाडून आयलां जेजू. तूं म्हजें आसरो सोम्या तूं म्हजें खोटें तूं म्हाका सांबाळटाय तुजेर हांव पातयेता हांव तुका आराधन करता. तूंच म्हजो रक्षक तूंच म्हजो वैज तूंच म्हजी सखत तूंच म्हजो देव तूंच म्हजो रक्षक तूंच म्हजो वैज तूंच म्हजो सखत तूंच म्हजो देव. आराधन करता सगळ्या ह्या काळजान मुखामळ सोदता म्हज्या जिवितान सेवा हांव करता म्हज्या सर्वस्वान हांव तयार आसा हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा हांव तयार आसा. Hallelujah, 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 hallelujah. येशुवे स्तोत्र वंदन आराधना स्वर्गात जेजू, ओगरात जेजू, तेरी जेजू, मान जेजू तुका आमच्या जिवितांत आमचे कश्ट हाडून गेल्ले आसूं मी आराधन तुका मान तुका आमच्या जिवितांत संगात दिवचे जेजू मान तुका आराधन तुका. Hallelujah, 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 hallelujah. बशया भाव भयणीनो. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 भाव भयणीनो, एक सवाल हांव तुमकां विचारता. सोम्याचेर तुमकां पतयेनी आसा गे? धैर्यान सांगा, सोम्याचेर तुमकां पतयेनी आसा गे? तुमच्या कश्टान तुमी सोम्याक पतयेतात गे? मागलो उपकार मेळटा म्हणल्यार धैर्य आमकां आसा गे? Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आतां मोर्न आशिल्लें, मोर्न जावन हांव मुसाचे मुस्तायके कडेन सगळीं गेल्लो आनी म्हाका भाव सैमान थंयसर आयलो आनी सांग लागलो, फादर बेंदूरची एक पार्टी तुमकां राखतात, एक 5 मिनटां तांकां दिल्या पुरो गे. आनी एक हांगा पाद्रा आशिल्लो, पाद्राबा कडेन सांगलें, फादर तुमी इल्लें मोर्न आशिर्वाद करा, हांव आत्तां येता म्हणून सांगलें. हे घडी भर थंयसर गेलो आनी ती म्हणाले, फादर 5 मिनट आमकां दिल्या पुरो, आज आमी उपकार भोवणूक आयल्या. सुमार तेंपा आदीं सुमार लागीं 2 वर्सां आदीं तांणी तावन मागोवंक सांगिल्लें हांगा. तांचें एक तें फादर आमच्या भुरग्यांक, म्हज्या पुताक ती USA आसात, एक भुरग्याचें देणें मेळोंक लाग मागा फादर म्हूण तांणी विनंती केल्ली. त्या दीस तावन ती सदांय अरी एका आयताराचें सुकनासतना ह्या आराधनान युट्यूबार भाग घेताली. आमी शुक्राराचें करता, आयताराचें युट्यूबार येता. हर एका आयतारा दिसा सुकनासतना ह्या आराधनान भाग घेताली. जेजू कडेन कळनासतना तांणी मागलें आनी हांगासर तांचे खातीर आमी मागलां. आनी आज तांणी सांगली संतोशाची खबर, फादर 7 वर्सां उपरांत आमच्या भुरग्यांक देवाचें देणें लाभलें, भुरग्याचें देणें लाभलें. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आराधना वेळार मागल्यार आमकां मेळटलें म्हणून आमकां भरवंसो आसलो आनी आमी त्या आराधनान भाग घेतले आनी मागतले आनी फादर आमकां मागिल्लो उपकार मेळ्ळो. देखून आमी दोगांय पर्सनली आयल्या आनी पर्याप्त ती USA वतात, भुरग्याच्या ओलाक ती येतात आनी ह्या संदर्भाचेर हांगासर उपकार बोडूंक सांगूंक आज ती हांगासर आयिल्ली. आनी त्या देखून आत्तां उलोवन 5 मिनटां ती गेली आनी देवाक अर्गां दिलीं आनी ह्या कुटुंबाक निकोला आनी फॅमिली हांकां हें भुरग्याचें देणें देवान दिलें. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. भाव भयणीनो, थोडे फावटी आमच्या जिवितांत आमकां मस्तो जाणांक आमी मागचें पडटा, 1 फावटी मागचें पडटा, 2 फावटी, 10 फावटी आमी मागून सुरावचें पडटा. आमी देवांचेर भरवसोन मागचें पडटा. थोडे फावटी आमकां देव परिक्षा करता, आज दिता, फाल्यां दिता, परवां दिता म्हणलें थोडे फावटी आमकां दुबाव सुरू जाता, पूण आमचें मागणें निफळ जायना. सोमी येवकारीसन तो जेजू बळादीक ताचे कडेन मागणें खंडीत तो दिनासतना रावना. कितलेश्या जाणांनी बरेंपण जोडलां. आज दैती हेर थोडी म्हाका आज ते उपकार मोडचे, ते आज उपकार मोडचे दर विनंती आयल्यात. एक बरो एक भयण हेलन सिरसीतावन म्हणटा, फादर म्हाका कॅन्सराचे म्हजे टेस्ट फायनल टेस्टींग करतना म्हजो रिपोर्ट पळोव बरो आयला फादर, हांव देवाक अर्गां दिता. आनी एक भयण थंयसरच थंयसर ती म्हणटा, फादर म्हाका एक जाग्याचें काम कितलो थेंब तो लागीं लागीं 2 वर्सां जालीं हें काम जावना. आज आमकां पयले पटी सक्सेस मेळ्ळी. आमचे हंत पयल्या हंताचें काम आमी जिखल्या. देव आमकां देवान आमकां जैत दिलें आनी देवाक अर्गां दिया आमच्या आराधना वेळार म्हूण ताणें म्हाका वॉट्सएपार मॅसेज धाडल्या. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. आनी एका भयणीन तिका एक बरें काम मेळ्ळें आनी काल आयिल्ली उपकार पडून म्हाका सकाळीं आप ह्या हप्त्यान ती वेतात कुवेट एक बरें काम मेळ्ळें सुमार तें मागून आनी काल ती उपकार पडूंक आनी देवाक पादर आमच्या आराधना वेळार आमकां बरें उपकार पडून ती आमचे अर्गां दिया म्हूण सांगूंक आनी ते हांगासर आयिल्लीं. Praise the Lord. भाव भयणीनो, देवा कडेन आमी कळनासतना मागत जाय. आमचो इश्ट जेजू ह्या सुम्याक खंडीत जावन आमी कितें मागता आमकां दिनासतना रावना. त्या सुम्याचे आदार आमच्या जिवितांत आमकां खंडीत आसा. त्या देखून त्या देखून जेजूक आमी अर्गां दिवया. तुमची जाप अर्गां आनी होगलाप तुका सुम्यान जेजू, सुम्यान जेजू. ह्या येवकारिस्तांत आमच्या संगता रावन आमच्या खातीर 1 न्ही 2 न्ही हजारांनी अजापांत तुवें केल्ले खातीर सोम्यान जेजू. ह्या येवकारिस्तांत ह्या आमच्या बाजलच्या ह्या फिरगजेंत ह्या आराधना मारी पात कितल्याशा लोकांची दुकान तुवें पुसुल्ले खातीर सोम्यान जेजू. ह्या आराधनांत प्रत्येक रितीन हर एकल्या खंद बेजारांत आसल्या धैर्य तुवें दिल्ले खातीर सोम्यान जेजू. ह्या उंड्या रुपार ह्या पवित्र येवकारिस्तांत हजर आसून कितल्या लोकांची पिडा आशिल्ल्या तुवें गूण केल्ले खातीर सोम्यान जेजू. ह्या येवकारिस्ताच्या रुपार तुवें हांगासर आमचे मदें आजार आसून कितल्याशा लोकांच्या कश्टान दुकांत तांकां तुवें आयकल्ल्या खातीर सोम्यान जेजू. कितल्याशा जणांक एक सुरपण भोगतना सलवणी भोगतना भियेनाकात, हांव तुमचो देव, हांव तुमचे खातीर हांगासर आदार आसा, हांव तुमकां सांबाळून व्हरता म्हूण तुवें आमकां भरवसो दिल्ल्या खातीर सोम्यान जेजू. ह्या येवकाराच्या रुपार आमच्या जिवितांत आमकां एक कोटें म्हणले बरी आमकां तुवें रक्षण दिल्ले खातीर सोम्यान जेजू. आमच्या जिवितांत आमी सलवतना आमच्या संगता रावन आमच्या सलवणेन तुवें जीक आमकां दिल्ले खातीर मस्तुपटी मागोवन मागोवन आमकां उपकार मेळनातल्या वेळार आमी दंडळोन वेता आसतना परत्यान आमचो भवार्थ तुवें घट केल्ले खातीर हांव तुमचो देव, हांव तुमकां सांडिसो ना म्हणली तुजी उतरां आमच्या जिवितांत परत परत एका घडितान तुवें आमकां दाखोवन दिल्ले खातीर आमच्या जिवितांत आमी मागल्यार खंडीत जावन तूं आमकां आज न्ही फाल्यां न्ही परवान तरी एक दीस आमचें मागणें तूं सफळ करतलो म्हणलो भरवसो आमकां तुवें दिल्ले खातीर सोम्यान जेजू. ह्या येवकारिस्ताच्या रुपार ह्या आराधना मारी पात आमकां सदांय तुवें सांगता दवरले खातीर सोम्यान जेजू. येवकारिस्ताच्या आराधना मारी पात आमच्या फिरगजेच्या आनी कितल्याशा हजारां कुटुंबां ही यूट्यूब आनी टी व्ही मारी पात भाग घेता डिवायन व टी व्ही मारी पात तांचेर तुवें आशिर्वाद घाल्ले खातीर सोम्यान जेजू. एका शुक्रारा आनी आयताराच्या दिसा ह्या पवित्र आराधना मारी पात तुवें हर एक लाख आमकां तुज्या मोगांत घट केल्ले खातीर सोम्यान जेजू. परत्यान परत्यान आमी तुजे लागीं आयल्या वेळार हर एक फावटी आमकां तुवें हांव तुमचे संगत आसा, हांव तुमचो इश्ट म्हणलें त्या मोगान आमकां तुवें धैर्यान पट्टून धरले खातीर सोम्यान जेजू. कितलेशे फावटी विघ्नां अनवारांनी अवघडांनी तुवें आमकां राखून व्हेल्ले खातीर तुजी कृपा आनी सकत आमची ती भरुल्ले खातीर तुज्या उतरान प्रत्येक रितीन जायते फावटी आमी कश्टान जातना तुजें तें उतार दैत्य ब्रदर प्रकाश मारी पात आनी थोड्या दैत्य आमच्या बंबया गणिता मारी पात कितलीशी फावटी हे उतार तुवें आमकां आयकोन दिल्ले खातीर आनी ह्या उतराच्या शक्तेन आमच्या कुटुंबांतले वायट विघ्नां खान उडयल्ले खातीर, वायट शक्तींच्या प्रभावांतले आमकां सुटका दिल्ले खातीर, कितलेशा बंदडांतले आमकां सुटका दिल्ले खातीर, अर्गां तुका सुमयान जेजू, होगलाप तुका सुमयान जेजू, महिमा तुका सुमयान जेजू। सगळं आमी आतां देवा गीत गावया आनी सुमयाची स्तुती करया। जेजू पदवेदार तासो अधिकार सर्गानी संसारार सदा सर्वदा। जेजू पदवेदार तासो अधिकार सर्गा संसारार सदा सर्वदा। दर्यो गाजोता सूर्यो लासोता तारा लारानी ताची महिमा। दर्यो गाजोता सूर्यो लासोता तारा लारानी ताची महिमा। Hallelujah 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 hallelujah. ज्ञानानि ज्ञान मानानि गौरव दिव्य सदा ताका आमच्या राया। आनी ज्ञानानि ज्ञान मानानि गौरव दिव्य सदा ताका आमच्या राया। जेजू काकुळदार आमकां बक्षिता धैर्यानी कृपा तो दक्षिता। जेजू काकुळदार आमकां बक्षिता धैर्यानी कृपा तो दक्षिता। पातकाच्या खोडान पुडून आसलेल्या पत्न्या तुज्या दोन नितळ तो करता। पातकाच्या खोडान पुडून आसलेल्या पत्न्या तुज्या दोन नितळ तो करता। Hallelujah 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 hallelujah. ज्ञानानि ज्ञान मानानि गौरव दिव्य सदा ताका आमच्या राया। ज्ञानानि ज्ञान मानानि गौरव दिव्य सदा ताका आमच्या राया। म्हज्या जिवितान दंडलची मेळटा भद्र कडपा वयर तो रावयता। तुझ्या जिवितान दंडलची मेळटा भद्र कडपा वयर तो रावयता। नव्या जिवितान म्हज्या ताळ्यांतून एक नवें गायन तो गावयता। नव्या जिवितान म्हज्या ताळ्यांतून एक नवें गायन तो गावयता। Hallelujah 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 hallelujah. ध्यानानि माज्ञा मानानि गौरव दिव्य सदा ताका आमच्या राया। आनी ध्यानानि माज्ञा मानानि गौरव दिव्य सदा ताका आमच्या राया। निध्यानानि माज्ञा मानानि गौरव दिव्य सदा ताका आमच्या राया। Hallelujah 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 hallelujah. इकडे उभे रावया। सर्वेस्पोर देव इजया प्रावादी मारे पास सांगता तकल्याक सकत दिता बळनातल्याक तो घटाय दिता। तकल्याक सकत दिता बळ नातेल्याक घटाय दिता। कितलेशे बोटी आमी थकता. तकता हांव न्ही काम करून जिवितांत आमकां फूड करूं मेळच्या कश्टांत आमी तकता. जायते पटी जिवितांत दिल्या विघ्नां अनवरांनी तकता, मोतीन जातल्या खंती बेजारांनी तकता. देवाचें उतर आमकां सांगता, थकल्ल्यांक सकत दिता, बोळ नातल्यांक तो गटाय दिता. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. देवाचें उतर आमकां गटाय दिता. हे घडी बरें देवाचें उतर आमी आयकुया. सर्वेस्पोर तुमचें सोबें आसूं. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. म्हजो संतोश तुमचे तें आसून तुमचो संतोश भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती हांव तुमचे लागीं उलयलां. हो म्हजो उपादेश. हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करीत जाय. आपल्या इश्टा पासून जीव दिवचे प्रास वरतो मोग दुसरो ना. हांवें तुमकां फरमायलें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. ह्या फुडें हांव तुमकां साकर म्हणना, कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कडेत आसना. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापा तावन हांवें आयकलें सकड हांवें तुमकां कळीत केलां. देवाची उतर ये तुका क्रिस्ता. एकडे बोर बसया भाव भयणीनो, एक ल्हानसो नियाळ करया. भाव भयणीनो, एक घडीत एका फिरगजन जाल्लें. एक कुटाम आसलें, मस्त कश्टान पडली. कश्टान पडली म्हळ्यार इतली कश्टान पडली, तांकां तांकां सांबाळूंक कश्ट जाले. घरा दादोशी खावन जेवन आसली मनशां, खावन जेवची कश्ट पडले तांकां. पिडा आयिल्ली कुटुंबांत, पयशे पुरा खाली जाले. पयशे पुरा खाली जातना सगळ्यांनी हात सोडलो कुटुंबाच्यांनी. कांय ना कितें करचें. आनी असल्या परिस्थितींत ह्या कुटुंबाक लक्षिलेक इश्ट कुटुंब आशिल्लें. सगळ्यांनी सोडिल्लें. ह्या कुटुंबाक कोणी लागीं येवना त्या कश्टान. सगळें येवन करनासलें. घर आज खाली जाल्लें. पूण आज ह्या कुटुंबाक आदार दिलो क्रेक कोणे जाणान तांच्या एकल्या लक्षिल्या इश्ट कुटुंबान, रक्ता संबंदी न्ही. तांणी तांचे पयशे करसून ह्या कुटुंबाक जीव दिलो. तांणी ह्या कुटुंबाक ह्या कश्टांच्या वेळार आदार दिलो. वयर हाडलें, बचाव केलें, बुडचांतलें. हें फिरगजेन दाल्लें घडीत. थोडे फावटी आमकां भोगता कश्टां वेळार आमची मनशां कोणीय आसनात. थोडे फावटी मरणाच्या वेळार आमी पळयता मस्त जाणां येवन बसतात, रडटात. पूण कश्टां वेळार कोणीय नात. पोर एकलो याजक भाव म्हजे लागीं उलयता आसतना अशें सांग लागलो, हांव मरणाक गेल्लो आनी थंयसर त्या घरची ती स्त्री, प्रायवंत स्त्री, तिका पळोवंक तिच्या कुटुंबाचे प्रत्येक तरान तिची पूत आनी सून ह्या सून प्रत्येकदां पूत नासलो पूण कोण लागींच येवना आनी मरणाच्या दिसा मुखार बसलें रडोंक मुखार सगळ्यांनी पळयचें न्ही तितलो तें मूळ वळटना एक येवन तिका जीव साकरी करूं ना मरणाच्या दिसा मुखार येवन रडोंक लोकांक दाखोवंक भाव भयणीनो मस्त अशें घडितां आसात फादरा म्हणालो म्हजे लागीं म्हाका थंय जाल ना हांव ताका रायट हँड दिता म्हूण म्हाका भोगलें म्हणालो आतां घाल्यार रडटाय तूं इतलो तें खंय गेल्लें तूं आतां घाल्यार रडोंक नाटक करनाका म्हणालो पाद्र मागीर पूण म्हणालो तो पाद्र हांव ताका सांगताच एक दीस मेळ्ळ्यार भाव भयणीनो मस्त बोटी आमच्या जिवितांत अशें घडटा आमच्या कश्टांत आमी एकसुरी जाता आमच्या कश्टांत सक्कड आमकां सोण घालतात बरें आसतना सक्कडे आसात पूण कश्ट येतना कोणीय नात आमी एकसुरी जाता देवाचें उदार आज आमकां कितें सांगता भाव भयणीनो आमकां मनशां सोडूंक पुरो आमी मनशां आमकां एकसुरी करूंक पुरो आमचे लागीं कांय नातल्या वेळार आमकां सगळां पयस करूंक पुरो आमी पिडे आसल्या वेळार आमची साकरी करूं नाका म्हणल्यार ती आमकां पयस करूंक पुरो पूण भाव भयणीनो सगळें पयस केल्यार देव आमकां पयस करिना म्हणलें आयचें देवाचें उतर आमकां घट्ट सांगता आमकां एक इश्ट आसा आनी तो जावन आसा जेजू क्रिस्त हो इश्ट आमकां सोडिना हो इश्ट आमकां सोडनो पयस रावचो इश्ट न्हय जेजूचे शिस हे मावसाच्या वाटेर सगळें जालें म्हूण चिंतून निराशेन ते वाटेन चलताले तांणी चिंतलें आमच्या वाट्याक आनी जेजू ना पूण ते नेनासले एका वाटसुऱ्याच्या रुपार जेजू तांचे सांगता चलता म्हणून praise the Lord praise the Lord hallelujah hallelujah भाव भयणीनो जेजू आमच्या जिवितांत हेंच करता कितलेशे बोटी आमकां भोगता जेजू आमचे सांगता ना कोण ना सगळ्यांनी आमकां सांडून घाला देवाक आमकां सांडून घाला पूण आमचो इश्ट जेजू आमच्या दुखाच्या घडयांनी आमच्या कश्टाच्या घडयांनी मनशां मारे पात घडितां मारे पात जैते पटी विविध रितीन तो आमच्या सांगता आसा आमच्या जिवितांत चलता तो आमकां सोडून घालिना घट्ट धैर्य आमकां जेजून दिलां आपल्या इश्टां पासून जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना कितें केलें पळय आसोम्यान आमचे खातीर जीव दिलो ताणें हें सुलाभ न्हय आमी चिंतता तितलें सुलाभ ना आमकां कोणा मरोंक जाय कोण तयार आसा आमच्या जिवाची रिस्क काडून आनी एकल्या बाचाव करूंक दैत थोडे फावटी उरतात पूण थोडे कोणी रिस्क काडून तयार ना आतां जगाला रिस्क सोडया कोण एकलो थंय एक्सिडंटान पडलो जाल्यार तिशीन पळोवन जाता म्हाका कितें जाय म्हण ते रगले म्हणून तसली परिस्थिती येयची आनी आज मनीस त्या परिस्थितीन कितें नासता देवाचें उतर आपल्या इश्टा पासून जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग ना जेजून आमचे खातीर जीव दिलो हर एकल्याक आमकां बाचाव करचे खातीर भावा भयणीनो जेजूचे इश्टागात म्हणले ती मनशाच्या इश्टागती बरी न्हय जेजूची इश्टागत दोळ्यां दिसनातली जेजूची इश्टागत पयशांनी न्हय वस्तूंनी न्हय ह्या संवसारी आस्ती बदकान न्हय जेजूची इश्टागत मनशाक सांगातपण दिवची धैर्य दिवची आंतरीक रितीन बळ दिवची आमकां स्वाविश्वास दिवची आमकां निराशेन आमकां घट करची मुखार व्हरची आमकां बळ दिवचें तसली जेजूची इश्टागत तसो त्याग तसो सॅक्रिफायस आमकां धैर्य दिता कित्याक आमचे खातीर कुर्सार मेल्लो सुमी आमचे खातीर कितें करिना जायत त्या देखून भाव भयणीनो आज आमचो भावार्थ घट करया आमचे सांगता जेजू म्हणलो इश्ट आसा आमी कित्याक भिवचें आमकां मस्त जाणांक बें आमकां मस्त जाणांक टेंशन आमकां मस्त जाणांक एक एक रितीची अभद्रते आमकां थोडे फावटी इनसेक्युरिटी म्हणटा हांव आमी येवचें नाका जेजू आमचे सांगता आसा कोण नंतर कोणा मारिपा जेजू आमकां पावता जेजू वयर आमकां डायरेक्ट येना, पूण मनशां मारिपात ह्या उडबी बी संगती मारिपात येता. देखून जेजू आमचे सांगता आसा. पयलें हें आमी उडास दवरया, उंड्या रुपार असो जेजू आमचे खातीर आसा. कित्या खातीर ताणें उंड्या रुपांत रावप जाय आसलें? कित्या खातीर ताणें निमाणें जेवणार म्हणें घेया आनी खाया, ही म्हजी कोड तुमचे पासून समर्पूंची, घेया ही म्हजी कोड, आज न्ही फाल्यां न्ही संवसाराच्या अंतकाळा पर्यंत हांव तुमचे सांगता आसतलो उंड्या मारिपात. हांव तुमकां तुमचे खातीर हांव म्हाकाच मोडटलो, ही म्हजी कोड, हें म्हजें रागात वाळटलें हर एक दीस, हर एक इगर्जेंत हर एक याजक देव बलिदान भेटयता आसतना हांव म्हाकाच तुमचे खातीर दितलो, तुमचे खातीर हांव मोडटलो, तुमचे खातीर, म्हज्या खातीर न्ही, तुमचे खातीर. तुमचो इश्ट हांव, तुमी भिवची गरज ना, तुमचे सांगता हांव आसा. आनी मुखार जेजू म्हणटा तुमी म्हजे इश्ट, तुमी म्हजे साकर न्ही, तुमकां सकट संगती हांवें कळीत केल्यात. जेजू आपणाक संपूर्ण तरान आमचे लागीं वांटून घेता, सगळें ताचें जिवीत आमचे लागीं वांटून घेता, तसलो इश्ट तो. ते देखून भाव भयणी न्हू, इश्टाचेर आमी बरवस दवरया. आमी कश्ट जिवितांत येतना भिवचें नाका, इश्टा लागीं या. कोणूय आमकां सोडून दी, आमचो इश्ट आमकां सोडिचो ना. कितलेश्या घडयांनी ताणें आमकां राखून मेलां. 30 आनी 100 वर्सां म्हज्या याजकी जिवितांत ह्या जेजून केल्लीं अजापां कितलेशे फावटी ह्या समयान म्हाका राखून व्हेलां. कितलेशे फावटी अवघडान हांव रस्त्यार पडलां. बालमाटा ज्योती लागीं बरयल्ल्या रस्त्यार एक दीस बायकार तावन उसळ्ळां, पूण ह्या सोम्यान म्हज्या जिवितान म्हाका राखलां. कितलेशे फावटी अनवारां आयल्यान म्हज्या याजकी जिवनान, त्या सोम्यान म्हाका राखलां इश्ट जावन. तो इश्ट म्हज्या लागीं आसा. हर एक फावटी कांयच म्हाका आपाय जावं तो सोडिना. आस्पत्रेच्या कटल्यार हांव न्हिदलां, थंय तावन म्हजी पिडा गूण करतना म्हाका फाटीं हाडलां. कित्या खातीर ह्या इश्टान आशें म्हजें हांवें ताजें सांगता आसा जाय, तूं म्हजें सांगता आसा. भाव भयणी, म्हज्या जिवितांत तें तुमच्या जिवितांत ती जालां. कितलींशीं जाणां तुमी पिडेस्ताच्या कटल्यार तावन उठल्यात, तुमी कितलीं जाणां मरणांतलीं बचाव जाल्यात, कितलींशीं जाणां तुमच्या कादारी जिवितांत फुटोवन वेचें कुटाम जेजून उरयलां. कितलेश्या तुमच्या भुरग्यांक देवान राखलां. असाध्य म्हणलें देवान तुमच्या जिवितांत केलां. कांय वाट ना म्हणल्यार ते घडये जेजून तुमकां वाट दाखयल्या आनी की तो दाखयता. आमी विश्वास करीजी. 7 वर्सां मागलें फादर आमी. 7 वर्सां उपरांत आमच्या आमकां आमच्या भुरग्यांक देवान भुरग्याचें देणें दिलें. आज त्या जोड्यान म्हणली उतरां कितल्या अपुरबायचीं. जेजू आमचे सांगता आसा. आमच्या भुरग्यांक कंडी जावन ताणें एक सुरें सोडूंक ना. भाव भयणीन आमी देवा करकां दिवया. आमी सकट जेजूक आमचें जिवीत समर्पया. जेजू आमचें इश्टा, आमचें सांगता राव, आमचें जिवीत तुका समर्पिता, आमचे कश्ट तुका समर्पिता, आमची कनबेजाराय तुका समर्पिता, आमचो उणो भावार्थ तुका समर्पिता, आमच्या जिवितांत उणेपणां तुका समर्पिता. जेजू आमचें सांगता राव, तूं आमचो इश्ट, आमच्या जिवितांत आमचे सांगता सर सोम्या. ह्या मावसाच्या वाटेर आमचे सांगता सरले बरी सर. आमकां भावार्थान घट कर. आमी अस्कत मनशां, आमी दंडळटा, आमी दुबावता जेजू. थोडे फावटी आमकां निराशा भोगता, थोडे फावटी आमकां सलवणी भोगता, पूण जेजू तो आमकां आमचें सांगता आसाय. तूं आमकां केदींच सोड घालूंक नाय, सोडिनाय. तो आमकां आमच्या सांगता रावताय, आमची दुकां पुसताय, आमच्या गनबेजारान आमकां सांगात दिताय. हांव आसा, रड नाका, हांव आसा तुमचे संगता. तुमचे खातीर हांवें म्हजो जीव दिला, तुमचे खातीर हांवें रगात वारयला, तुमचे खातीर 3 घंटे कुर्सार काडला, तुमचे खातीर दूख सोंसल्या, तुमचे खातीर कुर्साचे वळवळे हांवें सोंसल्यात. वय जेजू, हें सक्कड तुवें म्हजे खातीर केलां, हें वळखता जेजू. आनी आज म्हज्या जिवितान जेजू तूं राव म्हूण तूं म्हजे तुजे लागीं मागता जेजू. हांव तुका म्हजें जिवीत समर्पिता. कोणय सांडल्यार आमकां तो सांडिसो ना, कोणय सांडल्यार आमकां तो सांडिसो ना, कोणय फटयल्यार तो फटोवचो ना, कोणय फटयल्यार तो फटोवचो ना. ताचेर भरवंस्या आमी दुस्मान नाडतना, ताचेर भरवंस्या आमी दुस्मान नाडतना, ताचे संगी जियेतल्या खंत दुख नासतना, ताचे संगी जियेतल्या खंत दुख नासतना. क्रिस्ताचो मोग तो कसो तो आटापसो, विसरूंक कोणाक जाय तो रीत मेळनासलो, क्रिस्ताचो मोग तो. सोम्या लागीं आमी मागया ह्या घडये आमचो मोग करचो सोमी, आमचें जिवीत सगळें ताच्या हातान दिवया. ह्या घडये आमी मागया भाव भयणीन आमचो बाबार्थ घट करूंक, बाबार्थाचें देणें आमी ह्या घडये मागया. कितलींशीं जाणां आमी दंडळटा, कितलींशीं जाणां आमी निराशी जाता, कितलींशीं जाणां आमी बाबार्थ सणटा, कितलींशीं जाणां आमी पिदेसपणांत पडटा, कितलींशीं जाणां आमी ही गरजे घेवचें सोडटा, कितलींशीं जाणां आमी मागणी करचें सोडटा, कितलींशीं जाणां पवित्र पुस्तक कुशीन दवरता. कित्याक आमचो बाबार्थ दंडळटा? मागीर आमी जेजू कडेन बाबार्थाचें देणें दी सोम्या. सोम्या जेजू, आज आमकां बाबार्थाचें देणें दी, आमी तुजेर पातयेवचें देणें दी जेजू. आमच्या जिवितांत आमकां मस्त गरज आसा. कश्ट येतना, विघ्नान वर येतना, आमच्या कुटुंबांत मस्त बटी असमाधान उपसतना, दैत्य बटी आमच्या कुटुंबांत वारें वादळ येता आसतना, चिंतिनातल्यो संगती आमी घडान तेवडे निराश जातना, पिडा शिडा आमकां दैत्य बटी दवरतना, जेजू आमचो बाबार्थ घट कर, आमच्या बाबार्थान तिरासान दी जेजू. तुजे संगता सोलोंक, तुजे कडेन मागोंक, तुजे कडेन विश्वास दवरूंक, परतें तुजे तुजेर विश्वास दवरून चलोंक जेजू. आमचो बाबार्थ घट कर, आमी मागया सोम्या आमकां बाबार्थाचें देणें दी. तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा, तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा, कश्टांची मोडां म्हजेर आयल्या वेळा, तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा. मागया भाव भयणीनो, आमी प्रत्येक रितीन येवच्या हप्त्यांत भारताचो स्वातंत्र्याचो दीस आमी आचरण करता. 75 वर्सां भरतात ह्या इतल्या वर्सांनी आज आमी स्वातंत्र्य देशांत चलोवन आयल्या. आमच्या भारत देशा खातीर मागया. आज आमच्या भारताक स्वातंत्र्याची गरज आसा. आज आमचे भारत स्वातंत्र्य वयतरी स्वातंत्र्या विणेंची येता. एका दोन मनशां दोगांच्यो हितासक्ती आज आमचे वयर अधिकार चलयतात. धार्मीक स्वातंत्र्य आज आचरण करूंक आमकां स्वातंत्र्य ना. आमच्या भवार्था विशयान बळान जीव उलोवंक आमकां स्वातंत्र्य ना. अनिती विरोध उलोवचें स्वातंत्र्य ना. आज बेस्तावण्यो आमचे भोंवतणी सडल्यात. विविध रितींनी संस्थांचो दुरुपयोग जाता. असल्या रितीन मनशाच्या स्वातंत्र्याचेर कुराड पडल्या. मनीस उलोवंक भियेता. भियाचें वातावरण उब जालां. एकामेका पळोवंक आमी भियेता. धर्मा धर्मा मदलो संघर्श आमकां भिया कारण जाला आनी असल्या परिस्थितींत आमी ಒತ್ತಡಾंत आसा. मोलां आकाशाक सडतेस आसात. मनशा विशांत परवा ना जाल्या. आज इंडस्ट्रियलिस्ट तांचें बरेंपण जोडटात. दुर्बळो लोक आज कश्टता आनी असल्या परिस्थितींत आमचें राष्ट्र आसा. आमच्या मागण्याची गरज आसा. सोम्यान जेजू आज ह्या स्वातंत्र्याचो दीस आचरण करच्या वखता आमचो भारत देश तुज्या हातांत समर्पिता. सोम्यान जेजू आमी सकळ धर्मांचे, सकळ वर्गांचे, सकळ जाती कतीचे, सकळ भासांचे लोक सोम्या आमी ह्या देशाची परजा. आमकां सगळ्यांक एकाच तरेचें स्वातंत्र्य लाभचें तसलें आडळतें फावो कर. आमचे अधिकार चलोवच्या सरकारान सकळ लोकांची हिताशक्ती मोतीन दवरून सकळ लोकांक एक स्वातंत्र्य रितीन चलोवंक सोम्या तें स्वातंत्र्य फावो कर म्हणून आमी तुज्या लागीं मागता. आनी सगळे भारत देश देशांतले समस्ये कश्ट अनवरां तुका आमी समर्पण दिता आनी सुटका दी म्हूण मागता. राख आमकां तूं राख आमकां सोम्या, राख आमकां तूं राख आमकां सोम्या. हर एक दीस हर एक घडी तूं आमचे संगी रावन राख आमकां तूं राख आमकां सोम्या. आमच्या कुटुंबा खातीर मागया. आमच्या कुटुंबांत हर एक लाख एकामेकाची मागण्याची गरज आसा. मागीर आमी आमच्या कुटुंबांतल्या म्हालगड्यां खातीर. आज आमची कुटुंबांतली म्हालगडी जिवीत बोर कश्टोन कुटां बांदून हाडून आज तांच्या जिविताच्या सांजेच्या वेळा पावल्यांत, उदर पुरायक पावल्यांत. तांकां भलायकेची गरज आसा. तांकां मोतीक संतोश गरज आसा. तांकां आमच्या भुरग्यांतून तांच्या भुरग्यांतून मोग गरज आसा. तांकां सांगातपण गरज आसा. तांकां धैर्य गरज आसा. मागीर आमी ह्या सगळ्या आमच्या घरांतल्या उतर प्रायाच्या मनशां खातीर, मागीर आमच्या आवय बापाय खातीर. आज आमच्या घरांतली आमी प्रत्येक तरान वडिलां दादलो आनी स्त्री बऱ्या रितीनी कुटुंबां चलोवंक सोम्या कडेन बळ मागया. आमची कुटुंबां भावार्थची बिडारां करूंक देव तांकां बळ दिवन दी. आमच्या भुरग्यांक बऱ्या वाटेन चलोवंक तांकां देव कृपा दिवं दी. आमच्या भुरग्यांक बरी देख दिवचे तसली कृपा देव तांकां दिवं दी. आमच्या कुटुंबांनी स्वार्थ सोडून ह्या कुटुंबाच्या वडिलांनी सगळ्यांनी बऱ्या रितीन ते कुटुंब तांच्या हातान दिलें सांबाळची कृपा जेजू कडेन मागया. मागीर आमच्या युवजना खातीर. आमच्या युवजनांक देवाक लागीं रावूंक तांच्या जिवितांत वायट संगती तांणी खंयच्या रितीन आदारिणा जावंक तांच्या जिवितांत आज संवसाराच्या फाटल्यान दवरनाशें, तांच्या जिवितांतलो वेळ पाड करिनाशें. आमच्या युवा जणांनी बरें करून शिकोवन बरें काम करून आपलें जिवीत आनी फुडार बांदून नको. सगळ्यात मागया भाव भयणीनो मागा. तुमी सकट मागा. भुरग्यां पासत मागा. घरांत ती नेणटी भुरगीं ल्हान तावनूच बऱ्या वाटेक चलोवन दित. बापरवची फुलां बरीं आसचीं भुरगीं तांचे गूण फुलां सारके स्वादीक जावचे खातीर मागया. आज आमचे कुटुंब देवान आशिर्वाद गरजे देखून आमी सकट जेजू कडेन मागया. सोम्या आमची कुटुंबां तुका समर्पिता हांव. आज आमकां तुज्या मागणेची सोम्या तुज्या कृपेची गरज आसा. आमच्या कुटुंबांनी तुजें सांगातपण जायचें जेजू. आमच्या कुटुंबांनी मागण्याच्या स्पिरितान जियोंक, आमच्या कुटुंबांनी माया मोगान आमी जियोंक. आमच्या कुटुंबांनी सोडदोडीन जियोंक आमच्या कुटुंबांत एकामेकाक कुमोक करूंक आमच्या कुटुंबान एकामेक मोग करूंक आमच्या कुटुंबान एकामेकाक गौरव दिवंक आमच्या भुरग्यांनी वडिलांक गौरव दिवंक सोम्या तुज्या कृपेन बरं आमचो दिसपडतो ग्रास दी बरें काम दी हर एका घरच्या संद्यांक आनी आमच्या कुटुंबाक एक मोरी बऱ्या मोर्यादीचें जिवीत जिवंक सोम्या आमकां वाड दी आनी आशिर्वाद घाल म्हूण तुज्या लागीं मागता हांव. कुटुंबांत आमच्या घरांत आमच्या कुटुंबांत आमच्या घरांत आमच्या जेजू जेजू तूं ये रावंक जेजू तूं ये जेजू जेजू तूं ये रावंक जेजू तूं ये. भाव-भयणीनो आतां आमची सर आमी सोम्या मुखार दवरया. सोमी आमच्या जिवितांत आमकां खंडीत जावन सोन घालिना आमचो इश्ट जावन सोमी आमचे संगता आसा. इजा किर्तन करच्या उतरांनी अशें सांगता तो आमकां तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दितलो तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दितलो. आकांतान हांव ताचे लागीं आसा आकांतांत हांव ताचे लागीं आसा. आनी मुंदरसून तो म्हणटा हांव ताका निवारता आनी सन्मान करता हांव ताका निवारता आनी सन्मान करता. परत एक फावटी आयकुया उतरां तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दितलो आकांत हांव ताचे लागीं आसा हांव ताका निवारता आनी सन्मान करता. सोम्या जेजू आमी जाणाव तूं आमकां जाप दिताय आमच्या बोबेक तूं जाप दिताय आमच्या कश्टांच्या उलून तरी एका उल्याक तूं जाप दिताय. सोम्या आज आमच्यो गरजो आमी तुजे मुखार दवरता आमच्या कुटुंबांत असली पिडा आशिल्ल्या जेजू तुजे मुखार दवरता. आमच्या घरांत आसले राग द्वेश एक आमच्या घरांत ते भिन्न अभिप्राय आमच्या घरांत वांटे पडटे कितें आसा सगळें तुजे मुखार दवरता. आमच्या घरांनी आर्थीक संकश्ट आयिल्ले आमचें रीण आमचें कश्ट आमचो नश्ट हें तुजे मुखार दवरता. आमच्या घरांत कितलें आमकां खाम ना घरी एक जेजू आमच्या घरांत समस्या आसात हें तुजे मुखार दवरता. सोम्या जेजू आमच्या भुरग्यांक आनी युवा जाणांक तुजे मुखार दवरता. सोम्या आज आमचे संगता आसाय तूं आमकां जाप दिताय हांव तुमचे तुमकां तुका तूं म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दितलो हांव ताच्या आकांतांत हांव ताज्या लागीं आसा. सोम्या सबार जाणां आकांतांत आसात सबार जाणां कश्टांत आसात आनी तुका उलो मारता सोम्या तांकां आज तुवें जाप दिवंक जाय जेजू तुजे लागीं विनंती करता. एका विद्यार्थीक जेजू उंचल्या शिकपाक वचोंक भायल्या गांवाक वचोंक विसा मेळोंक मागता सोम्या सोम्या जेजू ताका जाप दी जेजू आशिर्वाद घाल. कृशे करता एक आवय आपल्या भुरग्याच्या भलायके पासत मागता ह्या भुरग्या तें हिमोग्लोबीन उणें तें उणें जाता तें सडना ही भोव अप्रुपेची पिडा ही मस्त पयशे खर्च करूंक पडटात कितले पयशे खर्च केले आनी की पिडा गूण दवचे बरी दिसना. सोम्या जेजू तूं जाप दिताय म्हण आमी जाणाव आकांतांत आसता तूं तांकां जाप दी तांच्या आकांतान जेजू तांचे संगता राव गूण कर. ಮಗ್ಗಿಯಿಂದ ಜೋಸೆಫ್ ಎಂಬವರು ಮರದಿಂದ ಬಿದ್ದು ತುಂಬ ಪೆಟ್ಟಾಗಿ ತುಂಬ ಕಷ್ಟಪಡುತ್ತಿದ್ದಾರೆ. ಇವರು ಬೇಗ ಗುಣಮುಖರಾಗಲೆಂದು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತಾರೆ. ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಯೇ, ಅವರನ್ನು ಸ್ಪರ್ಶಿಸು, ಇವರನ್ನು ಗುಣಪಡಿಸು. ಜಾನ್ म्हणलो भाव एकलो खांकनाडे आस्पत्रेंत आयसीयूंत आसा, मस्त कॉम्प्लिकेशन्स जातात, हार्टाची पिडा आनी हेर पिडा विशयत रितीन तो ह्या दिसा मस्त कश्ट जाता. बरें जेजू मियान जेजू तुवें आपड जेजू ह्या भावाक आनी ताका बरो कर, ताच्या हार्टाची पिडा गूण कर जेजू, तुका आमी समर्पिता. शॉन म्हणलो भुरगो बंदेलसो बेंगलोर टेस्टाक गेला, सोमयान जेजू ताका बऱ्या रितीन तसो रिपोर्ट बरो येवंक कर, तुवें कंडिसांव जेजू त्या भुरग्याक आपडल्यार पुरो ताचो रिपोर्ट कंडिसांवनी बरो येतलो आनी ताचो मुकलो फुडार कंडिसांवनी बरो जातलो. सोमयान जेजू गोंयच्या एका कुटुंबांक कुटाम तुजे लागीं आशिर्वाद मागता. तांच्या मोतीन घरांत असले समस्ये परिहार कर म्हूण मागता. तांच्या जिवितांत तांणी प्रत्येक रितीन तांच्या घरांतल्या हर एका व्यक्तीक बऱ्या रितीन समाधान दिवंक मागता आनी तांचे बिजनेसाचेर आशिर्वाद मागता. जेजू तांकां बेसावन दी. रेशमा कास्तेल म्हणली भयण सोमया हिचें चॅकअप जावन प्रत्येक तरान परत्यान आनी एका रिपोर्टाक राखता. सोमया जेजू तिका तूं आपड मस्त तेमतान कॅन्सर पिडेन ती वळवळटा. एक बरी गूण जावं दी म्हणली आशा तिजी काळजान तावन जेजू तुजे मुखार दवरता. सोमया जेजू ह्या आमच्या भयणी रेशमाक आपड जेजू ताका गूण कर. तिच्या बापूय बरी भलायकी मागता तिजे खातीर आनी आपणा खातीर. सोमया तांचेर आशिर्वाद घाल. कासरकोड तावन लिना म्हणली भयण तिका प्रत्येक तिका आनी तिच्या कुटुंबांत एका व्यक्तीक डायलिसीस ह्या दिसांनी किडनीचें जावन आसा. बऱ्या तरान तिजी पीड तिजी पिडा गूण जावं तशेंच संत तिची पिडा गूण कर म्हूण मागता जेजू. दोगांय की जेजू आपड आनी गूण कर ह्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल. सोमयान जेजू एक भाव लोकांत किडनीच्या पिडेन कश्ट जाता डेली डायलिसीस जावन आसा. मस्त कॉम्प्लिकेशन्स लंग्स इन्फेक्शन जालां. सोमयान जेजू ह्या भावाक आपड आनी गूण कर जेजू ताका बरो कर. तुवें कुशी वेल्यार कंडी जावन तुका बरो करून साथ दसो सोमया. बचपेतांव सारेश आनी जास्मीन निरंतरी तुजे तांचे तेसांव तूं गूण गम्या तुजे मुखार दवरतात. सोमया तुजे ती पातयेता जर 7 वर्सां मागिल्ल्या एका जोड्याक तुवें भुरग्याचें देणें दिलां आज ह्या भुरग जोड्याक तूं एक दीस दितलो सोमया. पातयेन तुजे लागीं सदांच ती मागोन आसात. सोमया जेजू एक भयण आपल्या रिपोर्ट आयिल्ल्या बरो आयिल्ल्या अर्गान दिता तुका. सोमया जेजू मंगळूरच्या एका भावाक दुबाय काम मेळ्ळ्याक तो अर्गान दिता. तशेंच उडयलो आमी तुका अर्गान दिल्या सोमया. ह्या भाव भयणीची परत कितें काळजान तुका अर्गान दितात. सोमया जेजू आमच्या आसपिरगेचो एक भाव दुबय गेला ताका एक बरें काम मेळो मागता. सोमयान जेजू ह्या तरणाट्याक एक बरें काम मेळशें कर ताच्या फुडाराचेर आशिर्वाद घाल जेजू. एका भयणीक कुवेट एक बरें काम मेळ्ळ्या अर्गान दिता. सोमयान जेजू एक कुटाम तांच्या भुरग्याक साबार तेमतान एक बरें परगांवांत एक काम मेळो मागता. निरंतर ती मागता जेजू आशिल्लें काम तांकां मेळशें कर. एक पती पतीन सोमया प्रत्येक तरान तांचे मदलो काजार असो बांद तुटच्या अंतर आसा. एकामेका भिन्न अभिप्राय उपजल्यात कुटुंबाची मस्त खंतीर आसात. हे काजार ब्रेक जावन असो सोमया जेजू तुवें तांकां हें केलां खंयच्याच कारणा खातीर एकामेका तावन पयस करी नाका सोमया. तांचो कादरी बांद सांबाळूंक करपा दी. एनसेल्ला म्हणल्यार भयणीची बरी भलायकी सोमया परत इल्लीशी बिगडल्या बरी जाल्लें तें सोमया जेजू ताका बरें कर बेगीनच बरें कर जेजू ताका थंय आस्पत्रेंत तावन बरोबरान त्रितीन जेजू बरें ताका बरें जावच्या पासत आशिर्वाद घाल ह्या भयणीक. तुवें सोमया जेजू येदोळ जायते आशिर्वादां घालें आनी की परत आशिर्वाद घाल तिचेर. एका भावाक ऑनलायन इंटरव्यू आसा तो पास जावंक तुजे लागीं मागता जेजू. ह्या भावाक एक ऑनलायन कामांत इंटरव्यून पास अशें कर आनी बरें काम मेळशें कर. सोमया जेजू खंतीन रडोन मागतात जेसाया ताची आवय बापूय कितलो तेम तावन जेजू ह्या भुरग्यान उलयचें म्हण तें आशेतात. ऑटिजम पिडा एका रितीन तांकां दोसता त्या भुरग्याक. सोमया जेजू परत ह्या भुरग्याक तुका समर्पित हांव जेसायाक तूं आपड गूण कर जेजू ताका उलयशें कर. सोनिया म्हणली भयण आपल्या प्रेग्नन्सी वेळार सोमया राखून व्हरून तुजी कृपा मागता. तिका राख आनी सांबाळ जेजू बऱ्या रितीन तिका बऱ्या भलायकेन दवर. बनेल तावन सोमयान जेजू हे आयडा म्हणली भयण तिचे पाट दुगूण दमचे बसत मागता. सोमयान जेजू तिका आपड तिचे पाट दुगूण कर आनी तिका बरें कर जेजू. गोरपरतावन एक भाव थंयच्या भुरग्यांक बऱ्या तरेन शिकोवंक जावचे खातीर आनी तशेंच तेगां भुरगीं ताका आसात. खंयच्याय पूण एका भुरग्याक देव आपोवण्याचें देणें पावो कर म्हूण तो बापूय मागता. सोम्या सोम्या जेजू ह्या आवय बापायचें मागणें आयक आनी ह्या घरांत एक देव आपणें उपजे आनी त्या भुरग्यांक शिकोवंक बरी मोद दी. सोम्या जेजू एका चलयेक प्रत्येक तरान भायर कॅनडा विसा मेळोवन निरंतर प्रयत्न करून आसा. ह्या चलयेचेर आशिर्वाद घाल आनी कॅनडा विसा आनी बरें बरें काम मेळ अशें कर जेजू. हेनबर म्हणल्यार भावाक जेजू कांय दिसांनी परत तुजी भलायकी बिगडून येता. सोम्या ताका सुमार पिता हांव त्या आमच्या भावाक तूं आपड जेजू, ताका बरो कर, ताची पिडा गूण कर जेजू, ताका धैर्य दी, विश्वास दी. सोम्या जेजू हे सक्कड त्या समा तुजे लागीं मी दवरता हांव. सोम्या जेजू हर एकल्याक तुवें बाप जाव पडलाय. आज हे सक्कड कश्ट पिडा शिडा तुका समर्पीत दिता हांव. हाचे सांगता जेजू आमची त्या समा आज ह्या आराधनांत भाग घेवची जायती जाणां हांगासर आसची आनी ह्या आयतरा युट्यूब आनी टी व्ही मुखार भाग घेवचे एका भावा भयणीक आपड जेजू. आमचे सगळ्यांचे इरादे तुजे मुखार दवरता. आमचो इश्ट तूं आमकां आयकत आहे, आमच्या आकंतांत आमचे संगत आसाय म्हूण आमी जाणा जेजू. आमी तुजेर विश्वास जेजू, आमची मागणी तुका समर्पिता. ह्या आराधनाक कुमोकरच्या सर दानीचेर जेजू आशिर्वाद घाल, तांच्या साकरबेताचेर आशिर्वाद घाल, आमकां फुलां दान दिवच्या दानीचेर आशिर्वाद घाल. हर एका आराधनाक बऱ्या मनान ती फुलां हाडटात. सोम्या जेजू तांकां आशिर्वाद दी. सोम्या जेजू हें आराधन प्रसार करूंक कुमो करच्या डिवायन टिवीच्या मालकाक आनी तिच्या कुटुंबा तिच्या शिबांदेक आशिर्वाद दीत कर जेजू. आज हें हांगासर हें आराधन रेकॉर्ड करच्या भावांक तशेंच संगीत दिवच्या भाव भयणीक आनी तशेंच संघांक कुमो दिवच्या आनी आल्तार सुबयल्या दर म्हयने हर एकल्या जेजू आशिर्वाद घाल. कोण ह्या आराधनाक विविध रितीन आमकां कुमो करतात आनी तांकां सुम्या आशिर्वाद घाल. सुम्या जेजू आमच्या दैवीक आमकां संस्थ्याक तुका समर्पित हांव. जायतो तेम तावन सुम्या जेजू आमचे वेव्हार मस्तू पाटी पडिल्ले कश्टांत आनी नश्टांत आसले हांव, रिणांत आसले हांव. सुम्या जेजू हाचे तावन आमकां भायर येवंक आदार दी. आमी धैर्यान घेवची यात्रेक पळयना सुम्या आमी आरंभ करता आनी ह्या यात्रे पळयना मारिपात आमी सोम्या तुजी शुभ वार्ता प्रसार करच्या वावरांत आमी भेट घेता. सोम्या जेजू आज आमच्या सर दैवीक अमृत संस्थेची सर कार्यक्रम म्हणजे आशिर्वाद घाल, बेसांव घाल. आमी करचे दैत्य शुभ वार्ता प्रसार आनी आत्मीक कार्य मरिपात लोकांक दिवचे बरें तुजे उतार दिवच्या कामांत आमकां बेसांव दी. सोम्या आमचेर आशिर्वाद घाल. आमी सकट दिंबेर पडया, सोम्याची स्तुती करया आनी सोम्याचो आशिर्वाद मागया. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 जेजू आमी विश्वास करता जेजू. आमी तुका सोम्या जेजू, आमी तुका सत म्हणटा जेजू. आमचे संगत आसाय सोम्या जेजू, तूं आमकां आयकताय सोम्या जेजू. तुवें सांगलाय हांव तुमकां आयकतलो, हांव तुमकां कथान तुमचे संगत आसतलो, तुमकां बळ दितलो, तुमकां संगत दितलो, तुमची पिडा गुण करतलो, तुमच्या घराचेर आशिर्वाद घालतलो, तुमकां बरो फुडार करतलो, तुमच्या भुरग्या बाळाचेर आशिर्वाद घालतलो. जेजू आशिर्वाद घाल, तुझे बळ वाडून दी जेजू. ह्या घडी तुझे बळ वाडून दी. हर एक आमच्या इतल्या जाणां खातीर मी मागला जेजू, तुजी वासगत तांचे ते वाडून दी, तांच्या कुटुंबाचेर वाडून दी, तांच्या आस्पत्रेंतल्या पिडेस्ताचेर वाडून दी. हर एकल्याची दुखां पसून काड जेजू. तुझ्या आम्हाला एक रक्ताची सगत वाडून दी जेजू. अभिषेक जावन दी जेजू. आशिर्वाद घाल. Jesus, Jesus, bless us Lord. We trust and believe you Jesus that you are touching us. You are the one who is healing us, Lord. We trust, we give everything to you, Lord. We trust and believe in you. You are our Savior and our Lord and our divine Master. You are the divine healer. Lord, we believe. Touch and heal us, Lord. Come with us. Jesus, be with us. With Jesus, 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 Jesus. Sumit आशीर्वाद घेवया. येद्या व्हडा सक्रामेंता साष्टांग नामा सोवन वेच्या अस्कत विश्व्या भावार्थाचें बळ देव्या जशें बापा तशेंच पुता उल्हासानी स्तुती जावं पदवी महिमा ससना ससना एका स्थाळ्या अर्जिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमी नावार्ता. आमेन. प्रार्थुया. हे देवा, विजय सक्रामेंत काल तुज्या कश्टाचो उगडास तुवें आमकां सोडला आहे. तुज्या सर्वनेचो फळ सदांच आमचे देम बोगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक दयेन फावो कर, जो जियेतान राज करताय सस्नाच्या सस्नाक. आमेन. आशिर्वाद घेवच्या आदीं सर्व भक्तिकांक एक तिळसोणी तुमी मागोंक ते सामान धाडटात. थोडे फावटी फोन कॉल करता आसतना म्हाका थोडे फावटी बिजी आसता जाल्यार हांव तुमकां मेळना. असल्या वेळार म्हजें वॉट्सएप नंबर आसा, ह्या टिवीर तुमकां तें मेळटा, युट्यूबाचेर मेळटा. ह्या वॉट्सएप नंबराक तुमची ते सामान धाडल्यार मस्त सुलाभ जाता. कोणाक तुमकां वॉट्सएप टायप करूंक कळना, चिटीर वॉट्सएप तुमी बरोवन वॉट्सएप फोटो करून तुमी धाडा. ही कंडिशन म्हाका सुलाभ जाता. देखून तुमची ते सामान जाता तितली वॉट्सएप नंबर पात धाडूंक प्रयत्न करा. देव बरें करूं. आमी सुम्याचो आशिर्वाद घेवया. म्हज्या तूं अधीर जायनाका, कांय भियेनाका, विस्वास तुजो दवर सोमियाचेर तुज्या, सोमी तुका राखतलो हें तूं जाणा जा. आत्म्या म्हज्या तूं अधीर जायनाका, कांय भियेनाका.